ना जेवतले पोया जेवणाचे देवाचे बोट सारखं धर. महेश गाव जेवायची जेवणाची तू जेवण. नमस्कार नमस्कार. सारबन कारापूरचे जे लोक हांगासर प्रोटेस्टाक भरले 5 दीस जाले तांकां सपोर्ट करपाक येयलेली आहा. तर तुका कितें म्हणपाचें? पळय सपोर्ट करपाक म्हळ्यार गोंयकारां न्हू ती आमची, आमचेच न्हू सगळे. हे लोक आसा ते दुसरे काय न्हू. आमदारूय आसा तोय बी आमचोच आनी आमी लोकूय आसा ते आमचेच. पण आमचेच जेन्ना आमचे पाड घालूंक लागले म्हणटकूच ही बायलां अशीं भायर येयल्या. नाल्यार ह्या बायलांक कित्याक गरज आसा भायर येवपाची? एक तर केन्ना वोटींग मारपाक फुडें सरतली, नाल्यार देवळान केन्ना उत्सव आहा तेन्ना ही भायर सरतली. आज हांकां हांगा बसपाचें कारण कोण? हे कोणें हाडले हेंचेर वेळ? हो टायम हाडलो हेंचेर कोणें? हो टायम कोणें तरी हाडलो. कोण तरी दिल्लीकाराच्या हड्ड्यार सगळे मारूंक लागलो जाल्यार ही बाबडी वयतली खंय? तेंच्यांनी चिंतले की चल रस्त्यार तरी बसून कितें तरी पळोवया, कितें जाता जाल्यार जावनी म्हणून. आनी देवा कडेन गाराणें घालपाक सोदतात आमी की देव ह्या देवी महालक्ष्मीच्या देवीन ह्या देवीनूच कितें तें पळोवपाची. आज तुमकां त्या देवीचो उत्सव आसा आनी हांव देवाच्या कृपेन तिच्या आशिर्वादान हांव तिच्या पांया कडेन आज हांगा पावलें. हांव तिका विचारूंक सोदतां, बाये तुजी दर वर्सा जो पुजा करतालो तो खंय? का तो तुका नाका म्हणून ताका तुवें धांवडयला? तो तुका नाका म्हणून ताका हांगा येवंक दिवंक ना. भलत्याच मनशाक तेणें दुसऱ्याच मनशाक तेणें हांगा पुजा करपाक दिलें. जो वर्सान वर्स पुजा करतालो, जो म्हणजे सगळें उत्तर पुजा बी जो करतालो तो तोच आसलेलो. तो आज कित्याक हांगा ना? तो आज हांगा देवीच्या मनान ना. ही बसल्या देवीच्या मनान ना म्हणूनच ही सगळी भायर बसल्या आनी म्हणूनच ताका कापासतात जावंक ना हांगासर येवपाक. म्हणून ताका कापासतात जावंक ना हांगा येवपाक. नाजाल्यार तो येतलो आसलो. लोक उत्सवान रावनासले. येवन पांया पडपाक देवाक नाका. तो देवाक नाका कारण कितें? हे हांगासर जे हे चल्ला जो आतां 1700 खंय बारीक बारीक विला येवपाची आहा. 17ची जेन्ना विला येता, 200-250 फ्लॅटां येता. हे कोणाचे हेजे? आमचे चिखले पळयला, दाबोली पळयला, ते प्रभून कितें केलां ते? सगळे लोक संडासाचें उदक पिता. ही गत हांगाच जावपाची आहा. इतलें अक्कल ना तुमकां? तुमी कितें करता? शिकलेले भोटे कशे तुमी? फॉरेनाक वचून आनी शिकतात तुमी फोंडान घालपाक? हा हे अशें फोंडान घालपाक लोकांक? दाबोली आमच्या पळय त्या प्रभून जी हे काडल्या, लोक आज गोंयकार बी आसात थंय भायरूय आहा. संडासाचें उदक अक्षरशः पिता. आनी खरेंच हे देवीक हे असले सगळे जाल्ले नाका म्हणूनच तो आज हांगासर येवंक ना. नाल्यार कित्याक येयना? देवाचें म्हणून कोण टाळटा? हांगा खंय स्विमींग पूल करता, हे करता. फाल्यां तेंचे लोक तुका खबर आहा थंयसर कसले कसले तेंच्या स्टेटीन कसले कसले क्रायम करता, कितें कितें ते लोक करतात. ते बायलां थंय सुरक्षीत ना, चेडवां थंय सुरक्षीत ना. आतांच तुमी पळयलां आमच्या गोंयान हांगा रेपीस कितले वाडले, ते कितले हाय हेजेर पावले ते पळय तुमी. क्रायम खंय पावलेला? कोण करता हे क्रायम? गोंयकारांक केन्ना म्हज्या भुरगेपणान एक खून जाल्यार हे अजब दिसताले. वर्सांच्या वर्सां त्या खुनाची चर्चा जाताली. आज सकाळी खून जालो, सांजचे आता त्यांच्यानी 1,00,000-2 लाख नावां कट केल्या पळय न्हू, ते बी एक नाटक. त्या लोकांची नावां घालून दवरल्या झूप करून इलेक्शन MLAचे इलेक्शन असेंब्लीचे हे घालून सोडटाले आनी आमकां काडून भायर मारताले. आमी आमच्या गोंयांची रावची ना. आमी पळय गोंयची आसात, आमी गोंयची आसची ना. आमकां वालोरूच करूंक ना तेंच्यांनी. आमचे मागणे आसा, म्हजे जाळे मागणे ते देवी कडेन आहा. ज्या देवीचो हो जागो आहा त्या देवी कडेन मागणे आहा. तुका कितें बरें दिसता ते कर.
तुका भोंग मेळोंक जाय हांगा नितळ जाग्यार, नितळ सगळें हें करपाक. तुका जर दिसता येयल्ल्या दिसाक ही कळकळ लोकांक रेप जातले, लोकांची घाण उदक लोकांक पिवचे पडटले, तुका रातचे दिसाचे ज्या जाग्यार वचून तुका ते भोंवचे पडटले, त्या मुताच्या आनी त्या घाणीच्या वासांचेर तुका जर भोंवपाची इच्छा आहा जाल्यार तूं हो प्रोजेक्ट वाडय, ना जाल्यार काबार कर आई. हे सगळे जे लोक फुडें सरले आनी हांगासर गोंयान आमचे कितें प्रोजेक्ट करूंक सोदता हांकां आनी फुडें दिनाका आई. हांकां तूं फुडें कितेंच करूंक बरें दिवं नाका. हांकां दाखय तूं आई, तुजो आज दीस आसा आनी हांव मागता तुजे कडेन सवाशीण. तूं सवाशीण आसा माते, कर हेंचें कितें करपाचें तें. काय म्हणिना हांव तुका, तूच करतली निर्णय हे हांव म्हणटा बस. आनी हो प्रोजेक्ट जाता तितलो बेगीन बंद करचो. तारा आमी पळय, तूं एक बायल मनीस आनी आमी पळयता आतां सगळे कडेन जे प्रोटेस्ट जाता, बायलो हेजेर येता, रस्त्यार येता आनी सरकार म्हणटा की तें बायलांची उदरगत जावची. कालच प्रायम मिनिस्टर सांगता मरे बायलांची उदरगत म्हणटा, बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणटा, आनी कितें ग्रह आधार दिता म्हणटा. खंयचे तुमी बायलांक आनी कितें करता, सौभाग्यवती म्हणून तुमी प्रोग्राम म्हणटात, नारी शक्ती म्हणून तुमी प्रोग्राम करता. आनी बायलांची चूल ही बायलांचो वटो, तो म्हत्वाचो बायलांचो अधिकार. किचनान रांदप, घोवाक वाडप, भुरग्यांक वाडप, माय मावांक वाडप हो बायलेचो अधिकार. ती किचनूच जर म्हारग, सिलिंडर पळयला, भाजी मार्केटान पळयला, कितें कडधान्य पळयला, कितें एक बरें त्या किचनान आमकां अपुरबायेन हाडटले आनी त्या भुरग्यांक घालतले म्हणून आसा जाल्यार त्या बायलांकूच तुमी रस्त्यार घाला. हीच बायलां तुमकां कपलाक लायतात, तुमची आरती काडटात आनी ह्याच बायलांक तुमी अशें बसयतात. आरती करतात तुमची, तुमकां लागून फुगड्यो घालतात, तुमकां लागून भोंवतात. आनी बायलांक फक्त तुमकां इलेक्शना पुरता हांकां तूं म्हाजी आवय आनी तूं म्हाजी भयण अशें म्हणटा तुमी. आनी मागीर असलें कितें हाडटा तेन्ना आवय दिसना, भयणी दिसना, माधवी पळयना, आवय म्हणून काबार केली. हे असले लोक हे, हांकां बायलांचो अजिबात येना. आमकां खरें म्हणून जालें न्हू, गोंयान आमकां लज दिसता आमची बायलां घरांसून भायर सरनासलेली. थोडेच लोक आसले जे आमच्या सारके पॉलिटिक्सान भायर सरताली, भोंवताली. आज अख्खे गांवान सबंद गोंयान प्रोटेक्ट जाता. हे नखरे न्हू, खंय तरी देवाक दिसला आसतलें की हे जे चल्लां हे सारकें न्हू म्हणून. आनी म्हणूनच घरातली सवाशीण तिणें भायर काडल्या. बेश्टें जावंक ना हें, देवाकच खंय तरी दुखता आनी म्हणूनच हे सवाशिणी भायर सरता. आनी जेन्ना जातले पळय न्हू तेन्ना अति म्हारग पडटले, हांकां अति म्हारग पडटले. आतांच म्हटलें की किचनान आमकां कडधान्य जावं कितें हाडटलें म्हणून मेळना. हांगा जायतीं बायलां आसा जी सांगता की ती रोयताली आनी खाताली, तांकां आतां भितर वचपाक मेळना वाट. तेच सांगता न्हू, रोवपाक मेळना, खावपाक मेळना, म्हणजे किचन सुद्दां म्हारग करून दवरला. कितें आसा आमच्या गोंयांत जे आमी रायताले काजी लावन भुरगे, एक काजीच्या वेळार 3 म्हयने खरे काजीचो आसतालो, सबंद वर्सभर आपली फॅमिली पोसताले लोक, सबंद वर्सभर शेतान भात लायताले, सबंद एक जर पावसाळे लायले सबंद वर्स काडटाले, दुसऱ्या पावळे शेत लायताले, अशें पीक काडटाले आमच्या गांवान, हे गोंयान आमच्या. पण आज आमकां गोंयकारांक पीक काडूंक दिना. सगळी फुटीर जमीन काबार केली, दोंगर काबार केले, शेतां काबार केली, घरा दारा लोकांची सगळी काबार केली. तुम्ही कितें तरी जाय, तुमकां कितें तरी जाय. कट्टी घेवन भीक मागा मेल्यानो, पाड पडटले तुमचे, खंय वचपाचें ना, हांगाच भरपाचें. आज बायलांक किचन इतलो म्हारग केला. गोवान जर बाजारान पयशे जर पगाराचो गोवाचो जर दिसोडो जर घेयलो ना, बायल चल शेतान कितें आगो भाजी हाड गो, ती रांदया गो, पेज करुया आनी त्या भाजयेन जेवया अशी म्हणून येपत आसली आमची. आनी आमी करताली, तावकुळेच्या भाजयेन आमी खाताली. आज तावकुळो भाजी, कुड्डूगांवची भाजी आमकां हेतून मेळटा खंय तरी, सगळें रानूच काबार. जी भाजी आमी खावन वयर सरल्या ती भाजीच काबार. कितें दवरला? काय दवरूंक ना. शेतान तर दवरूंकूच ना, शेतान कितें लावपाक ना, रानान आमच्या कितें दवरूंक ना. आनी दवरला खंय हेंच्यांनी? खंयच दवरूंक ना. हेंच्यांनी दवरला फक्त त्या दिल्लीकारांक, हरियाणाकारांक, खंयच्या जम्मू काश्मीरकारांक, खंयचे ते केंद्रीय मिनिस्टर चेड्याक चेडवांक, त्यांचे प्रोजेक्ट सगळ्यांचे त्यांचेच प्रोजेक्ट. लोकांक कळना, तेंच्यांनी वोट बेश्टे मारपाचे, बेश्टे. गोंयचे वेवसाय सगळे पाड पडले, झिरो जाला. गोंयचा व्यवसाय आमकां लागून, गोंयकारांक लागून तो झिरो आसा. भायल्या लोकांक नंबर 1 आहा तो, 100% आहा भायल्या लोकांक. आनी म्हणून तर पळय, तुका खंय वयतालो तूं कोंकणीन कोण बरे भशेन उलयता?
कोकणी जाय किधर से आया तू ते इधर से जाने का रस्ता किधर उधर से जाने का रस्ता किधर अशी आमका हिंदी विचारचे पडटा ही आमची एपत झाल्या आमचे काय म्हणून एकटा बॉम्ब मारता मराठी जाय म्हणून हांगा कोंकणीच आमचे धड ना आणि मराठी कशे कर्माचे तर आता 50% जे पळय वोटींग आहा ती बायलांची 50% जास्त आहा तर तुम्ही आता सांगले इतले तुमकां त्रास आहा बायलांक इतले त्रास करता सरकार आमचो जागो आमचो जागो आमचे गोय आमका नाका दिल्ली का आमका नाका दिल्ली आमका नाका आमका जाय